येवकार आमच्या सगळ्या गोंयकारांक। सो आयज आमी आमचे पयली ट्रिपीची तयारी करता केरला वचपाची आनी आमी हे पॅकिंग चालू केल्लेले आसा। सगळी आमची पॅकिंग तयारी चालू जाल्लेली आसा। आमी हे ट्रिपीक कॅम्पिंग करपाचे चिंतलेले आसा। सो हे थोडेशे पॅकिंग केलेले आसा सामान, ते तुमकां दाखयता हांव। आनी आयदनां थोडीशी घेतलेली आसा। ही कुकर, एक पॅन घेतलेले हांवें आनी चाव करपाक चावेचे आयदन घेतलेले। आनी आमी फर्स्ट टायम कॅम्पिंग ही ट्राय करपाचे आसा। सो तुमी पळया तुमकां कशें दिसता ते। आनी हे पळय थोडे आमी मसाले बी रेडी करून घेतलेले आसा। टिश्यू पेपर, सो डिस्पोजेबल स्पून्स बी आसलेले आमचे कडेन। आनी पळय मसाला, खडे मसाले बी घेतलेले। सामान तशें आमी खूब व्हेल्लेले, 2-3 बास्केटां रेडी आसलेली। सो हे बास्केटान आमचे तांतयां, जेवणाचे जितले सामान आसलेले तितले घातलेले आमी। तांतयां रेडी टू कूक हे जेवण आसलेले न्हू ते गेल्लेले आमी। प्लस जे वाटेर कितें खावपाक मातशें आसलेले ते आमी घरांतलेच सामान घातलेले हांवें गाडयेन। स्लायस ब्रेड आनी तो जो डबो आसा तो आमचो मेन सारको डबो, तितून सगळे मेडिसिन्स आसलेले हे पळय। आमचे फर्स्ट एड बॉक्स हे रेडी जाल्ले आसा। जायते वस्तू आमी पॅकिंग करून घेतलेल्यो। मेनली कुकिंगाचे सायडीन म्हज्या बायलेन जे पॅकिंग केले ते पळय हे सामान, आनी गाडयेक कितें लागतले आसले ते सामान सेफ्टी सायड कितें अशें आहा गाडयेचें सामान तें हांवें डिसायड केल्लेलें। ट्रायपॉड जसो आहा तो शूटिंग मेनली हांव करता आनी तें बायल म्हजी उलयता। सो तेणेन शूटिंगेचें सामान कितें लागता तें हांवें घेतलेलें। हे तुमकां दाखोवंक सोदता पळय टोईंग रोप हांवें घेतलेलो गाडये खातीर, की गाडी ऑफ रोडिंगाकूय व्हेल्लेली आमी थंय खंय तरी शिरकली जाल्यार काडपाक बरी पडटली। आनी जायते सामान अशें नेसेसरी आहा, पंक्चर टूल किट आनी गाडयेक अशें स्क्रू ड्रायव्हर कितें बारीक बारीक काम जे जावं शकता आमच्या हातीन तें करपा खातीर आमी सामान घेतलेलें। बाकीचे सगळे म्हणजे बायलेन पॅक केल्ले, जशें की रोप आनी युटेन्सिल्स। आमी आतां घरांतली भायर सरल्या आनी पळय गाडयेन बसून आमी अर्द्या वाटेर अशी पावलेली। आमी चडशी वताना खंयसरूय वयताना आमी हे करता, चोर्ला घाटा वयल्यान वयता। चोर्ला घाटासून डायरेक्ट आमी बेळगांव वचून मागीर डायरेक्ट हायवे धरता। मागीर थंयसून आमी हांगा वचपाचें जाल्यार सावथाक वचपाचें जाल्यार सावथाक वयता, ना नॉर्थाक वचपाचें जाल्यार नॉर्थाक वयता। पूण आमचो चडसो रूट चोर्ला घाटा वयल्यानूच वयताच आमी। चोर्ला घाट काडल्या उपरांत आमी बेळगांव सिटीन पावली आनी थंयसर थोडेश्यो वस्तू आमी प्लेसीस एक्सप्लोर केल्यो, ब्रेकफास्ट केलो आनी मागीर आमी आमची वाट परत धरली बेंगलोर वचपा खातीर। कित्याक तर आमकां वाया बेंगलोर आमचे केरला एंट्री करपाची आसली। कांयश्यो प्लेसीस आमकां आनीक मातशे एक्सप्लोर करपाच्यो आसल्यो, पूण शॉर्ट ऑफ टायमा खातीर आमकां मातशें बेगीन वयचें पडलें। आतां ऑलमोस्ट आमी बेंगलोर सिटी पावपाक येयल्यात, म्हणजे ऑलमोस्ट बेंगलोर सिटीनूच आसात आमी आतां। तर बेंगलोर सिटीन आमी थोडेशे प्लेसीस मातशे मार्केट एक्सप्लोर करतली, थोडे एन्जॉयमेंट करतली, सेल्फ एन्जॉयमेंट, आनी कांय आमकां वस्तू घेवपाच्यो आसा आमच्या ट्रॅव्हलिंगा खातीर जाल्यार घेतली। आनी मागीर आमी फ्रेंड्स फुडें वयतली। ते करून जावन आसा कोयंबतूर, तमिळनाडू। सो थंयच्यान तमिळनाडूच्यान वाया कोयंबतूर आमी एंट्री करूंक सोदता केरलान। पूण मेन आमकां बेंगलोर सिटी एक्सप्लोर करूनच वचपाचें आसा, म्हणून आमी सद्या ट्रॅव्हलिंग चालू आसा आमचें। आतां आमी सद्याक मेन कोयंबतूर जंक्शनाचेर पावलेली आसा। हे पळय हे बरेशे एक स्ट्रक्चर आमकां मेळ्ळें म्हणून आमी शूट काडपाक रावलेली थंयसर। आनी बरी आसा प्लेस, सारकी क्लीन। आनी हांव चडशे गाडयेन बसूनच रावतालें आनी हो शूटिंग काडपाक वयतालो भायर। आनी हांगासरूच सायडीक एक JD म्युजियम म्हणून आहा, स्पेशली कारींचो म्युजियम तो। सो तुमकां कोणाकूय पळोवपाक जाय जाल्यार तुमी पळोवंक शकता हांगासर रावन। आनी हे पळय आमचे बाय कनक खेळटाले, ताका आमी खेळपाक व्हेल्लेले, खेळणी थोडीशी आनी बूक आनी ड्रॉइंगाचे कितें बी कलर्स बीन घेवन गेलेली। सो आतां आमी फुडें फुडली वाट धरलेली आसा आमची वचपाची। कोयंबतूरसून भायर सरून आमी मुन्नार वचपाक वाट धरलेली आसा। आनी जे वाटेर आमकां बरे बरे प्लेसीस मेळटा थंय रावन आमी शूट काडटात जावं फोटोज काडटात आनी एन्जॉय करीत आमी गाडयेन वयतात। मजा येता, म्युजीक आयकता आनी आमचे बाय बी आसा धाकटे। सो टायमपास बरो जाता गाडयेन आमचो, कांयच कळना केन्ना पावता ती आमी।
आनी फ्रेंड्स, तुमकां जर ह्या प्लेसींग बद्दल कितें कळोंक ना, खंयची प्लेस तुमकां खंय वचपाची, कितें रूट बीज कळपाक जाय म्हणजे कितें आयडियाज जाय जाल्यार तुमी आमकां कमेंट घालून विचारूं शकता. उलयत उलयत गजाली करीत करीत आमी केन्नाच मुनार पावली, कांयच कळोंक ना. आनी हें पळय मुनार ही बेस्ट प्लेस. आनी आतां सद्या आमी एट प्रेझेंट पावलेली आहा मट्टुपट्टी डॅमाचेर. आनी हो बेस्ट डॅम आसा पळोवपाक. आनी थंय टी प्लांटेशन बीन बेस्ट आहा पळोवपाक वचपाक. आनी फोटोग्राफी करपाची जर कोणाक आहा जाल्यार करपाक बी बरें दिसता थंयसर फोटोग्राफी. आमी हांगासर व्हिडियोज आनी फोटोज काडपाक खूब टायम काडलो आनी आमकां टायमूच कळोंक ना कितलो जालो तो. इतली एन्जॉय केली आमी, खूब मजा येयली. आनी फ्रेंड्स, तुमी जर हांगा पावशात जाल्यार तुमचें मनूच करचें ना तुमकां परत वचपाक कशें गोंयान, कित्याक की खूब बरी प्लेस आहा आनी थंड सारकें वातावरण. खूब थंडी खाताली थंयसर. आनी मागीर आमी मुना वयल्यान थंयसून आनी एका गांवान वयताली. थंयसर आमकां खूबच व्हडलें जंगल मेळ्ळें. आनी थंय जंगलान वचपाक एंट्री आसलेली आमकां, थंयसर गेट आसलेली एक. सो थंय एकदां गेलेले तुका रातचो येवपाक मेळना, थंयसरूच रावचें पडटा कित्याक की पुलीस आडयताले. कित्याक ही एरिया सारकी डेंजरस, एनिमल्स सारके भोंवता न्हू, जंगल एरिया, म्हणून ते धाडिनासले ते सायडीसून. आनी तो फॉरेस्ट झोन क्रॉस करपाक टायमींग आहा सकाळची 9 ती सांजचे 6 मेरेन. नाजाल्यार सांजचे 6 उपरांत एक तर ह्या गांवान मुनार नाजाल्यार दुसऱ्या गांवान, तेचें नांव आहा वट्टेवाडा, थंय तुका एंट्री करपाक मेळटा. तेच्या उपरांत मागीर एंट्री करपाक जायना असो तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो रूल आहा. कित्याक की फूल फॉरेस्ट एरिया ही वयता ती आमी, सारकें जंगल आसलेलें. फ्रेंड्स, हो रस्तो पळोवन घेयात सारको. अख्खी वाट सिनीक आसा सारकी, एकदम व्यू बेस्ट आसा, मन सारकें भरता. रस्त्यार गाडी चलोवपाची म्हटल्यार एकदम मजा येता. एक तर क्लायमेट थंड आनी रस्त्यार कोण ना. पूण आमच्या मनान खूब एक्सायटमेंट आहा की रस्त्यार एक आमकां खंयचे तरी जानवर पळोवंक मेळटले काय ना पळोवंक मेळटले, हाचें खूब एक्सायटमेंट आसा. सो लेट्स सी आतां कितें आमकां रस्त्यार मेळटा तें. फ्रेंड्स, आमचें नशीब कितलें बरें आनी आमी तुमकांय दाखोवंक शकले ह्या व्हिडियोन की फॉक्स आसात, हे पळय कोले, आनी कितें तरी ते खातात. आमी पळोवंक शकना पूण कितें तरी आहा आनी भरपूर फॉक्स आसात हांगा. ते सायडीन पसून तुमी पळोवंक शकता भरपूर फॉक्स आसात. पूण हांगा रावपाक एलावड ना डिपार्टमेंटल रुल्सां खातीर. सो लोक तरी सुद्दां थोडे रावतात. आमी बी रावलेले, पूण आतां आमी चड वगत रावून एक 2-3 मिनटां रावन आमी फुडें घेतल्या गाडी. कित्याक तर आमकां टायम जावच्या पयलीं हो रस्तो क्रॉस करपाक जाय. म्हणजे ही एरिया फॉरेस्ट झोन फूल क्रॉस करून आमकां त्या वट्टेवाडा गांवान वचपाक जाय. पण आमी चड करून डिसायड केला की रिटर्न परत येवची ना, कित्याक तर आमकां ऑलरेडी टायम जातलो सांजची 6. पूण आमी ऑलमोस्ट आमचो इवनींग टायम आहा तो थंयसर स्पेंड करतले. रातचोय टायम थंयच स्पेंड करतले आनी पळोवया आमी कितें फुडें करूं शकता ते. आनी आमकां तेंच्यांनी स्ट्रिक्टली सांगलेली की गाडयेंतली देंवन खंयसरूच रावंक जायना म्हणून. पूण आमी रावंक सोदतालीं मदीं फोटो काडपाक, पूण फॉरेस्टाच्या रुल्सा खातीर आमकां रावपाक मेळोंक ना वाटेचेर. आजून आमकां त्या गांवाची कांयच इन्फॉर्मेशन नासलेली, म्हणजे खंय रावतली कांयच आमकां खबर नासलेलें. आमी जस्ट रेफरन्सार गेलेली की आमकां एकटो मनीस मेळ्ळो, तो बी गोंयकार मेळ्ळो, एकटो वास्कोचो. तेणी आमकां सांगलेलें की एक वट्टवाडा म्हणून एक प्लेस आसा, गांव आसा, बरो आहा पळोवपाक, ट्युरिस्ट वयता थंय, अशें आमकां तेणी सांगलेलें. बेश्टी अशी लायट इन्फॉर्मेशन दिल्लेली आमकां तेणी. आनी मागीर आमी थंयसर गेली. थंयसरली मात आमकां कांयच आयडिया नासलेली कशें कितें आहा तें. आतां प्लेस पळोवनूच डिसायड जातली आमचें की आमी थंय रावतली काय आमी रोखडीच रिटर्न येतली. सद्या आमी कन्फ्युजनान कशी आसलेली. आनीक 3 किलोमिटर उरलेले आमकां वट्टेवाडा गांवान पावपाक. सो फूल रूट आमी एन्जॉय केलेली, खूब मजा येयली. खूब थंडगार वातावरण आसलेलें आनी खूब थंडी खाताली. आनी आमच्या वांगडा आमचे चेडूं बी आसलेले, ते 3 वर्साचे न्हू, ते खूब ल्हान आसलेले. तेणी बी खूब एन्जॉय केलें आमच्या वांगडा.
ही झाडां कसली ती कळना, भरपूरच सुंदर आसात पूण लांब लांब एकदम आसात. फ्रेंड्स, तुमकां जर कोणाक खबर आसा ही झाडां कसली ती जाल्यार मातशी कमेंटान आमकां सांगा की आमकांय कळोनी कसली झाडां ती. रावपाक मेळनासल्या कारणान आमी थंयच्यान मातशी स्पिडीनूच भायर गेलीं. आतां आमी ऑलमोस्ट थंयसर पावपाची आसा, एंट्री जावपाक त्या गांवांत. तर पळोवंक गावतलें आमकां की तो गांव कसो आसा आनी कशे तरेन आनी कितलो डेवलप्ड हें पळोवपाचें आसा आमकां. सो आमी एक रात चड करून रावतली. ह्या जंगलान म्हाका आमी तरी ट्रॅव्हल दिसता. करतना एके वाटेन आमकां भंयूय दिसलो आनी एके वाटेन आमकां मजा कशी येयली रुटाची, कित्याक की डिफरंट रूट पळोवपाक मेळ्ळो आमकां. आनी कोणूच नासलेलो रोडाचेर, आमचीच गाडी आसलेली न्हू, म्हणून एके वाटेन भंयूय कहो दिसपाक लागलो. फ्रेंड्स, मुन्नार हे टॉप ट्युरिस्ट प्लेसिसान येता इन सावथ इंडिया. सो गोंयांसून मुन्नार वचपाक आमकां 1134 किलोमिटर्स दाखयता हांगासून म्हापसाच्यान. आनी आमकां टोटली 2 दीस लागले वचपाक. मिन्स आमी रावत गेल्ली, मदीं जेवपाक बी रावताली आमी अशी. आनी 2 दीस आमकां वचपाक लागले आनी 2 दीस आमकां मुन्नारच्यान गोंयान पावपाक लागले. मुन्नार वचपाक बेस्ट टायम म्हणटा तो ऑक्टोबर टू फेब्रुवारी मेरेन, बट आमी गेलेली ती जुनान गेलेली. आतां आमी फॉरेस्ट एरिया कंप्लीट करून विलेजीन पावलेली आसा. खुबूच एन्जॉय केलो आमी हो जंगल रूट आनी खूब मजा येयली. डिफरंट कितें तरी आमकां एक्सपिरियन्स करपाक मेळ्ळें. आतां आमी वट्टेवाडा ह्या गांवांत पावलेली आसा. हे पळय पळोवं शकता तुमी, हांगा खूब भाशेचे रिजॉर्ट्स मेळटले ट्युरिस्टां खातीर. रिजॉर्ट्स केल्लेले आसा आनी हॉटेल आहा आनी होम स्टेज आहा. आयचो हो व्हिडियो हांव हांगाच एंड करता. आनी जर तुमकां आयचो हो व्हिडियो आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा आनी कमेंट करून आमकां सांगा तुमी की तुमकां कसो दिसलो तो. आनी आमचो नेक्स्ट व्हिडियो पळया. भितर आमी खुबशे बरे प्लेसीस दाखयलेले आसा आनी वट्टेवाडा गांव दाखयलेलो आसा. वट्टेवाडा गांव कसो दिसता, कितें डिफरंट आहा, मुन्नाराकून मातसो डिफरंट आहा तो गांव, तो बी तुमकां पळोवपाक मेळटलो फुडल्या व्हिडियोन. सो तुमी आमचे सगळे व्हिडियोज पळया. मुन्नार सिरीज, गोवा टू मुन्नार तुमकां खूब आवडटली. थँक्यू व्हेरी मच.